तो लोटीकपणां सांगता तेन्ना आपल्या सोयीबाप्रमाणे सांगता, कित्याक तो फोटकिरो आनी फोटीचो बाप. मोगाळ बाबळनो, आमी गालेसकाराच्या चिटीचें शिकप करतात आनी ह्या गालेसकाराच्या चिटीच्या वरवीं आमकां जायते देवाचे लिपलेले गूढ उक्ते जावंक पावतात. इश्टानो, देव आमकां जायत्यो गजाली शिकयता आनी त्यो गजाली आमी शिकूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. तेन्नाच आमचें आत्मीक जिवीत वाडत रावतलें. तर इश्टानो, आतां पळोवया गालेसकारांक चीट 3रो आविसोर आनी 21वी ओळ. देवान बासावणां दिल्यात, तांचेर सुमोर्त आडवेता केन्नाच ना. कित्याक जिवीत दिवंक सोगता तसली सुमोर्त दिल्ली जाल्यार नितिवंतपण सुमोर्ती कडल्यान येतलें आसलें. तर प्रश्न असो आसा, सुमोर्त देवाच्या बासाणाच्या विरुद्ध आसा? पावलो म्हणटा अशें न्हय. जर मनशाचे सुटके पासत आनीक खंयची वाट आसली तर देव तशें करतलो आसलो. पूण जें कितें देवान केलां तें सारकें आनी उत्तम अशें जावन आसा. गालेसकारांक चीट 3रो आविसोर आनी 22वी ओळ. पावलो आमकां हेंच सांगता, सुमोर्ती वरवीं मनीस पातकी आसा. हेंच आमकां ह्या सुवातेर तो दाखोळ करता आनी पातका पासत तांकां खास्तूय सुमोर्तूच दिवंक शकता. पवित्र पुस्तक सांगता, बरो म्हटलेलो कोणूच ना, एक देखून ना. सगळे पातकी जाल्यात आनी देवाचें आनंदभरीत दर्शन तांकां अंतरलां. मनशाच्या मुळांत सावन पातो घेता आनी मनशाक सुमोर्ती वरवीं सुटका मेळना, तर दोनया जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरल्यारूच मेळटा. सुमोर्ती वरवीं मनशाक ताच्या पातकाची वळख जाता, म्हणजेच ताची पातकां ताका दिश्टी पडटा आनी त्या वरवीं तोच मनीस दोनया जेजू कडेन येवन ताका सोडवण मेळूंक शकता. मोगाळ बाबणनो, पावलोन सुमोर्तीचें खरें काम दाखोवन दिल्लें आसा. पावलो इतलेंच सांगता की सुमोर्तीच्या वरवीं लोक दोनया जेजूक वळखूंक पावतले. मनशाच्या पातकाची वळख, गुन्यांवांची वळख सुमोर्ती वरवीं जावंक पावता. पूण बोगसणें जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं जावंक शकता. म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां थारणाचें देणें फावो जाता. आमची पातकां दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच नाटक जातात, म्हणजे बोगसतात. गालेसकारांक चीट 3रो आविसोर आनी 23वी आनी 24वी ओळ आतां आमी पळोवया. पूण भावार्थ येवच्या आदीं सुमोर्तीचे राखणे खाल भावार्थ उदको जायसर आमी कैदी आसले. म्हणटोच क्रिस्त येयसर भावार्था उदेशी आमी नितिवंतपण जोडच्या खातीर सुमोर्त आमचो बाळ शिक्षक जाली. मुखार पावलो कितें सांगता तें पळोवया. गालेसकारांक चीट 3रो आविसोर आनी 25वी ओळ. पूण आतां भावार्थ आयल्या उपरांत बाळ शिक्षका खाल आमी ना. मोगाळ बाबळनो, बाळ शिक्षक ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा रोमाच्या घरांतलो एक चाकर वो सेवक अशें ताका म्हणूं येता. रोमाच्या राज्यांतले अर्दे लोक गुलाम जावन आसले. ते तांची चाकरी करताले. 120 दशलक्ष लोकां पैकी 60 दशलक्ष लोक गुलामात आसले आनी तांकां
ग्रेस्तांच्या घरांत भुरग्यांक सांबाळपाक दवरलेले आसले आनी तांकां तांची सगळीं कामां करचीं पडटालीं. त्या पासत तांकां चाकर व गुलाम अशें म्हटलेलें आसा. तांच्या भुरग्यांची सगळी काळजी तेच घेताले. तांचो भुरगो शाळेंत वचो मेरेन तांची काळजी ताणें घेवची पडटाली आनी ताणीच तांकां शाळेंत पावोवचें पडटालें आनी परत घेवन येवचें पडटालें. म्हणजे ही सगळी जबाबदारी तांची जावन आसली. त्याच पासत पावलू तांकां बाळ शिक्षक अशें नांव दिता. आनी आयज आमकां क्रिस्ता कडेन घेवन येणारे बाळ शिक्षकाचें काम सुमर्थ करता. सुमर्थ ही आमकां तारण दिना, पूण आमकां आमचे गुन्यांव खंय आसात, आमची पातकां कितलीं वाडल्यांत आनी आमी कितें करूंक जाय हें सुमर्थी वरवीं आमकां समजून येता. सुमर्थी वरवीं देवाची भिरांत आनी आमची पातकां आमकां दिसूंक लागतात. पूण आमचें तारण मात सुमर्थ करूंक शकना. तारणाची वाट सुमर्थ आमकां दाखयता, पूण तारण दिवंक शकना. तारण फकत दोनया जेजूच्या रोगता वरवींच आमकां फाव जाता. ताच्या रोगता वरवींच आमकां तारण मेळटा. मुखार पावलू कितें म्हणटा तें पळोवया. गालेस्करांची 3 आविसर आनी 26 ओळ. कित्याक क्रिस्ता जेजूच्या भावार्था उदेशी तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. मोगाळ भावडांनो, पोरण्या कर्रांत इस्रायल मनशाच्या पुताक व इस्रायल मनशाक केन्नाच देवाचो पूत अशें म्हटलें ना, तर तांकां देवाचो चाकर व देवाचो सेवक अशें म्हटलेलें आसा. देवान इस्रायल राष्ट्राक म्हजो पूत अशें म्हटलेलें आसा. जोशुवाचें पुस्तक 1 आविसर आनी 2 ओळ. म्हजो सेवक मोजेस मेलो. जरी दावीद देवाच्या मनासारको आसलो तरी देवान ताका म्हजो सेवक दावीद अशेंच म्हटलेलें आसलें. पयल्या राजाचें पुस्तक 11 आविसर आनी 38 ओळ. मोगाळ भावनो, तुमी कितलीं बरीं कामां केलीं, सगळी सुमर्थ सांबाळ्ळी व सांबाळचो यत्न केलो, तरी तुमी नितीवंत जावंक पावची ना. तुमकां देवाचे पूत आनी देवाच्यो धुवो जावंक जाय, म्हणजेच देवाचीं भुरगीं तुमी जावंक जाय. तर तुमकां दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं नितळ जावंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी चलूंक जाय. एक ल्हान ताजी आज्ञा तुमी पाळची पडटली. जोआचें शुभ वर्तमान 1 आविसर आनी 12 ओळीन कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी वाचुया. पूण आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तान आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्या देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. मोगाळ बाबरांनो, तुमकां आनी म्हाका देवाचीं भुरगीं जावचो अधिकार दिल्लो आसा. आनी त्या पासत एकूच गजाल आमकां करूंक जाय, ती म्हणजे ताजेर विस्वास दवरप. मोगाळ इश्टानो, आयज जर आमकां मत घालूंक जाय तर आमी त्या देशाचे नागरीक आसूंक जाय. आमचे कडेन वळखपत्र आसूंक जाय, तरूच आमकां मताचो अधिकार मेवता. पूण आमकां स्वर्गाचें नागरीकपण जाय, तर तें आमकां सोंपे भाशेन मेळूंक शकता. फकत दोनया जेजूक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवप आनी स्वर्गाचें नागरीकपण जोडून घेवप. मत मारच्या पासत आमकां सरकार वळखपत्र दिता, पूण स्वर्गाचें नागरीकपण आमकां मेळच्या पासत तारणाची गरज आसा. आमकां कसल्या वळखपत्राची गरज ना, तर खूद आमीच जावन आसात वळखपत्र
आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागप आनी सर्गीच्या राजाचें नागरीकपण आमी जोडून घेवप हातूंत कांयच कठीण अशें कांयच ना. तर दोनयाची हीच खुशी जावन आसा की तुमी सगळे सर्गीचे नागरीक जावचे. गालेस्करांची 3 आविसर आनी 26 ओळ. कित्याक क्रिस्ता जेजूच्या भावार्था वरवीं तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. इश्टानो, ह्या आविसराच्या उरलेल्या वळींनी पावलो आमकां हेंच सांगता की सुमोर्द पाळून आमकां कोणाकूच थारोवण मेळूंक शकना. तारणा पासत फकत दोनया जेजू क्रिस्ताची आमकां गरज आसा. सुमूर्त पाळून देवाच्या पुताचो अधिकार आमकां मेळचो ना. सर्गीच्या राजाचे नागरीक आमी जावंक पावचे ना. फकत क्रिस्ताचेर दवरलेल्या विस्वासा वरवीं आमकां सर्गीचें नागरीकपण मेळूंक शकता. मोगा भावणानो, जर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलो तरूच आमी देवाचीं भुरगीं जावंक शकतात. हें कोणें विसरचें न्हय. आयज आमी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलो त्याच पासून आमी ताजे पूत आनी धुवो जावंक पावले. जर कोणें आमकां प्रस्न केलो की तुमी देवाचीं भुरगीं कशीं जाल्यात, तर ताका जबाब सादोच आसा. क्रिस्ताचेर आमी विस्वास दवरलो आनी आमी ताजीं भुरगीं जावंक पावलीं. कारण देवाचें उतर अशें सांगता, आतांच आमी पळयलां की पडद्या कारणांत इस्रायल पोरचेक देवाचे पूत आनी धुवो अशें केदींच म्हटलें ना. तर तांकां चाकोर व सेवक अशेंच म्हटलेलें आसलें. देवान इस्रायल देशाकूच आपणाचो पूत अशें म्हटलेलें आसलें. मोगा भावणानो, जरी आमी सुमर्थ सांबाळ्ळी तरी आमी देवाचीं भुरगीं जावंक पावची नात. हें हांवें तुमकां परत आनी परत सांगलेलें आसा. जितल्यांनी ताका म्हणजे दोनया जेजूक मानून घेतला तितल्यांकूय देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलां. जोआचें शुभ वर्तमान 8वो आविसर आनी 44वी ओळ. ही ओळ आतां आमी वाचुया. तुमचो बाप देंवचार आनी तुमच्या बापाक जाय तें करूं तुमची खुशी. मुदलाक जावं तो प्राणघातकी आनी ताका आनी स्वताक पडना, कित्याक ताचे सोवे स्वत ना. तो लोटीकपणां सांगता तेन्ना आपल्या सोयबा प्रमाणें सांगता, कित्याक तो फोटकिरो आनी फोटीचो बाप. मोगाळ भावणानो, हांवें हें म्हणोंक ना, तर दोनी जेजू खूद हें अशें म्हणटा. त्या काळार अशे कांय लोक आसले की ते देवाचे पूत नासले. म्हाका दिसता आयजूय ह्या संवसारांत सैतानाची जायतीं भुरगीं ह्या त्या वाटेन धांवपळ करतात. ते देवाचे पूत न्हय. देवाचे पूत आनी धुवो ते आजून जावंक ना. जर ते देवाचे पूत आनी धुवो जाल्ले आसले तर तांच्या जिवितांत केदींच कांयच वायट आसचें नासलें. आयज जायत्या जाणांक देवाचीं भुरगीं जावचें देणें देवान दवरलेलें आसा. पूण मनीस देवा पासून बरोच पयस आसा. देव तांकां आपयता पूण ते देवा पासून पयस आसात. आतां आमी गालेस्कारांच्या 3ऱ्या आविसराच्या 27वे वळीन पावलो कितें म्हणटा तें पळोवया. क्रिस्ताच्या एकठारान पवित्र स्नान घेतलां तितलीं तुमी क्रिस्त नेसल्यात. मोगा इश्टानो, लक्षांत दवरात की ही वळ उदका पासून घेतलेल्या बाप्तिजमा संबंदी न्हय. तो बाप्तिजम म्हणजे एक रीत जावन आसा. तो सगल्या भावार्थ्यां पासत जावन आसा. कारण ती खऱ्या बाप्तिजमाचें रूप जावन आसा. खरो बाप्तिजम पवित्र आत्म्याचो जावन आसा. पवित्र बाप्तिजमा वरवीं तुमी भावार्थ्यांचे मोदें एक जावंक पावतात. कोरिंथकारांक बरयल्ली पयलीची 12वो आविसर
आनी 13वे वळीन आतां आमी पळोवया. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वाधीन, आमी सगळे एकाच ओतम्या सोबे पवित्र स्नान घेतलां. आमी सगळे एक कूड जाल्या आनी एक ओतमो आमी सगळे पियेल्या. हाचो अर्थ असो की आमी सोबेत आसलेल्या सगळ्या भाव भयणांच्या सांगातान एक कूड जावंक पावल्यात. कारण गालेसकारांच्या 3ऱ्या आविसराच्या 27व्या वळीन आमी वाचलां की क्रिस्ताच्या एकठारांत पवित्र स्नान घेतलां तितली आमी क्रिस्त नेसल्यात. सर्वेस्पर देव तुमकां आनी आमकां क्रिस्तांत पळयता. गालेसकारांक 3रो आविसर आनी 28वी वळ आमी वाचुया. जुदेव ना, ग्रेक ना, गुलाम ना, स्वतंत्र जोडलोलो ना, दादलो ना, बायल ना, क्रिस्त जेजूच्या एकठारांत आमी सगळीं एक. मोगाळ बाबळांनो, क्रिस्ता वरवीं आमच्या मदें जात, धर्म कांयच आसूंक फावना. आमी क्रिस्ता वरवीं सगळीं एक जावन आसात. क्रिस्तांत आमी सगळीं एक जावंक पावतात. आमकां सगळ्यांक ताणें आपणाच्या रोगता वरवीं विकतीं घेतलेलीं आसात. आमी ताचीं भुरगीं जावन आसात. जर क्रिस्त आमचो दोनी, तो आमचो देव, तर आमच्या मदें वेगळोसार आसतलो कसो? आसूंक शकना. कारण एकाच देवाची आमी सगळीं भुरगीं जावन आसात. देखून संवसारांत जायते तरेचे धर्म आसात, पूण दोनी जेजू क्रिस्त खंयचो धर्म आमकां सांगना. पूण ताच्या वरवीं तो आमकां जिवीत दिता. हें जिवीत सासणाचें जिवीत, जें आमकां कोणूच दिवंक शकना तें तो आयज आमकां दिवंक पळयता. हांव नकळो तुजें तारण जालां काय ना, पूण इश्टा, आयज जेजू तुजो मोग करता आनी त्याच पासत तुका ताणें आपणाचें उतर आयकूंक ह्या वेळार तयार केल्लो आसा. तर इश्टानो, खरेंच संवसारांत जायते तरेचे लोक आसात आनी सगल्यांकूच अशें दिसता की स्वर्ग आमच्या पासत जावन आसा. मोगाळ भावनो, चूक करिनाका. खरेंच जाणीं दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेतला तांकांच फकत सर्गीचें राज फावो जातलें. गालिस्कारांक 3रो आविसर आनी निमाणी वळ आतां आमी वाचुया. आनी जर तुमी क्रिस्ताची, तर आब्रामाची संसद तुमी आनी बासावणे प्रमाणे दायजी. मोगाळ बाबळांनो, आमी आब्रामाची दायजी कशीं जावंक शकतात? पळयात. आब्रामाचें भावार्था वरवीं तारण जालें आनी आमचें भावार्था वरवीं तारण जालें. ह्या स्वतावेल्यान आमी आब्रामाची दायजी जावन आसात. आब्रामान एक ल्हान मोन जातीची भेट देवाच्या मुखार हाडली. ही भेट देवाच्या पुताची येण्याची खुणा जावन आसली. आनी 2000 वर्सां पयलीं दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचेर मनशाची कूड घेवन आयलो. आनी त्याच पासत तुजें आनी म्हजें तारण जावंक पावलें. इश्टानो, देवाचो व्हड मोग आमच्या थंय. कोणेंच केन्नाच केलो ना तसलो देवान आयज तुजो आनी म्हजो मोग केलो. गालेस्कारांक 4 आविसर आनी 1 ते 4 वळींनी आतां आमी पळोवया. पावलो ह्या स्वाते सांगता, कोणूच वेगळो ना. काळ भरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तरेक जल्मलो आनी समोरती खाल तो जालो. मोगाळ बाबळांनो, तुमकां तर सांगची गरजच ना की तो कोण जावन आसा म्हूण. ताणें कितें केलें? तुमी देवाच्या उतरांत पळयतात. देवाचें उतर तुमी आयकतात. देवाचो मोग तुमी जाणात. जर कोण देवाचो मोग आजुनूय नकळो आनी दोनया जेजू क्रिस्ताक आजुनूय कोणें आपणाचो धनी म्हूण मानून घेवंक ना, तर तांणी आयजूच आपणाचें तारण जोडून घेवचें. मोगाळ बाबळांनो, तारण जोडच्या पासत कश्ट करपाची गरज ना, खंय वचपाची गरज ना, कोण कितें सांगता तें आयकुपाची गरज ना. फकत
आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागचें. जें कितें आपणें केलां तें दुनिया जेजू क्रिस्ताक सांगचें आनी तें सोडून दिवचें. देव बऱ्या मनशा पसत ह्या संवसारांत येवंक ना. पातकी मेळ्या असल्याच मनशाक सोदूंक तो ह्या संवसारांत आयलो. आनी आयज ताणें त्याच पसत तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांतले वेंचून काडले. आमी बरे आसले म्हणून न्हय, पातकी आनी खोटेच आमी आसल्यो. तर मोगाळ बाबणो, आयज देव तुजो मोग करता आनी त्याच पसत आपणाचें उतर तुका ताणें आयकूंक दिलां. आयज तुज्या जिवितांत जायते तरेचें दूख आसत, त्रास आसत, व्हड भार तूं घेवन आसत, इश्टा तूं भियेनाका. आयज तुज्या काळजांत कसली मागणी आसात, आयजूच चीट बरय आनी तूं म्हाका कळय. हांव तुज्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर मोगाळ बाबणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.